अरे बाबा भितर घरान कोणतरी इलो हेल्मेट घालूनच इलो आणि मी घरान खुशी आसलो आणि हाका घेऊन तेचो आजो थंय बसलो म्हणटकच तो एपल खाता जो कोण इलो न्हू हेल्मेट घालून ताका उखललो तो घेऊन गेलो आणि त्या बरोबर आणि मी हयसर आड्डी मारले न्हू तितक्यान त्या वेळार रोहितान आनी ते धांवान गेले. ओके त्यांच्यानी घर धरलो म्हणून गावलो लोकलान सगळ्यांनी तेका धरले. ओके ओके बाबू होत न्हू कितल्या वर्साचो बाबू? ह्यो 2 वर्साचो 12 तारखेक. ओके ओके कितल्यांक सुमार ही घटना घडल्या? आत्ता रे 7:30 पावणे 8 उठले. होय न्हू पावणे 8 जाली. ते काहीतरी भाड्याचे घर बी विचार त्याच्याकडे सूर्य असली खता सूर्य असली म्हणतो. ओके पूण पिन तेका घरान कसो इलो काय तो आई तुमचें नाव कशें पूर्ण? माझा चंद्रिका चंद्रकांत वेंगुर्लेकर. पण आम्ही किस्तू आणि सालू ही 2 नांवां आमी आयकताले त्या वेळाचेर गोंयभर तेंचो भंय सुद्दां दाखयताले. आसता हे किस्तू आणि सालू म्हाका दिसाच्या दिसा आमकां पळोवपाक मेळटात गोंयांत. त्याचो कोरगांव सारक्या गांवांत येवन जेन्ना हे अशें जेन्ना कृत्य घडटा तेन्ना खरेंच म्हाका दिसता हेच्या पेक्षा आनी दुसरें आमकां काळिमो लावपा सारकें आनी कृत्य ना. आतां तो आजयान ज्या पद्दतीन सांगला तो सतर्क आसलो तेणें झडप घालून तेचेर धरून आरडाओरड केल्यामुळे ते थंयसरले शेजारी येयले आनी ताका सोडून घेतला. सर जर आजो थंय नासलो जाल्यार भुरगो तो हांगरूय आसचो नासलो आनी ते हांगर आमकां सांपडचे नासले. ही आमची परिस्थिती आसा. सो आमी सांगपाक एक सोदता की ज्या पद्दतीन गोंयांत जें फ्रिडम चल्लां जे फ्रिली सगळे जांकां भायरसून आमी हाडून जांकां हांगासर बसयल्ले आसात तेचेर पूर्ण चॅक रावपाक जाय. पूर्ण चॅक रावपाक जाय. आमचे कडेन आतां तालुक्याक 2 पुलीस स्टेशनां जालीं. पेडणे आसलें आतां मांद्र्याय जालां. एकदां संभ्रम सुद्दां पडटा लोकांक की बॉर्डर लोकांक आमी खंय धांवप पळय ते. आनी अशा वेळाचेर अशे जागरूक नागरीक असल्यामुळेच असली हे कृत्यांक आमी आडो घालूंक शकतात. परत एकदां हांव सगळ्यांक मेसेज दिता की ज्या पद्दतीन आमी हांगासर जांकां फ्रिडम दिला गोंयांत येवपाचें आनी कितेंय करून वचपाचें म्हणून तें बंद जावपाक जाय. आनी हें बंद खंयसून जातलें आमी कायदो हातीन घेवंक शकना. आतां तो तेंच्या कस्टडीन पावलो. आतां ते कितें इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस कितें इन्व्हेस्टिगेशन करतले तेचेर आमकां समाधान व्यक्त करचें पडटलें. प्रत्येक वेळाचेर मनीस रस्त्यार येवंक शकना आनी कसल्या कसल्या कारणांक म्हणा यो हेच्या सारकी म्हाका दिसता मोठी दुर्घटना ना. आनी कसल्या गोष्टीक जाल्यार भरता आसलें न्यूज फ्लॅश जाल्ली आहा ऑलरेडी ब्रेकिंग न्यूज जाल्ली आसा. कोणाक पडोवन गेल्लें ना कोणाचो भुरगो काय म्हणटात ते. अशा वेळाचेर खरें म्हणजे आमी सगळे सतर्क आसपाक जाय. सगळी तरुण पिढी हांगाच आसपाक जाय. अशा वेळाचेर आमकां कोण दिसना लोक ह्याच्या सारकें आनी घाणेरडें कृत्य ना गोंयांत. कसल्या बारीक सारीक गोष्टींचेर खंय कितें बारीक कसली घुमटी मोडली आनी कडी मोडली जाल्यार हजारांनी संख्येन लोक उबे रावतात दाणे तोणके घेवन. आनी एखाद्या 1.5 वर्साच्या भुरग्याक तो सुद्दां एका कॉन्स्टेबलाच्या भुरग्याक जेन्ना उखलतात तो आजो जर ना जाल्यार तो भुरगो आमकां दिसचो ना हातीक मेळचो नासलो भुरगो. आनी कोणाकूच हेच्या पडून वचोंक ना. पळोवया PI लोकरे हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करता तेतून कितें निष्पन्न जातलें तें पळोवया. ना जाल्यार आमकां रस्त्यार ह्या असल्या कृत्यांक आमकां आळो घालचो पडटलोच म्हणजे पडटलो. हांव अपील करता परत सगळे हांगासरले कोरगूचे तरुण आहात पारशेचे आजूबाजूचे तुयांतले आसात अशें संघटीतपणे रावन आमकां ह्या असल्या गोश्टींक आळो घालचो पडटलो ना जाल्यार. भाई तूं थंय आसलो म्हणटा कितें जालें जेन्ना तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव प्रमेश मयेकर. आयज म्हाका सांगपाचें एका पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या घरान येवन एका भुरग्याक उखलता जाल्यार सादे एक जे लोक आहात तेंची कितें हांव ऑनरेबल आमचो CMाक सांगूंक सोदता हेचेर सारकी तेचे कडेन सारकी स्ट्रिक्ट हें लाय तेका. आनी आमकां PIनूय सांगलां की आपूण जाता तितकी कलमां लावन तेका सगळें हें करता नाल्यार आमी 4 दिसांनी हयसर आमकां येवचें पडटलें. आयज एका पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या चेड्याक उखलता जाल्यार फाल्यां गोरगरिबाचें कितें कितें चल्लां हे गोंयांत. तेका लागून हांव CMाक डायरेक्ट सांगूंक सोदता की हेचेर सारकी फूल एक्शन जावंक जाय. आमकां हय रस्त्यार उतरपाची CMान हें करपाची न्हू. आमकां CMाचेरय विश्वास आसा PIचेर विश्वास. DSPकय फोन मारला हांवें. DSPनूय सांगलां की जाता तितके आमी तेचेर हें घालता. आमी लोकांनी तेका मारूंक ना. डायरेक्ट पुलिशेक फोन केला आनी पुलिशेच्या हातीन दिला नाल्यार तेका म्हाज्या हिशोबान तेका चोपोवंक जाय आसलो आमी. पूण आमी आमचो कायदो हातीन घेवंक ना.
हांव अजूनय पुलिसाक सांगून सोदता आमी आमचो कायदो हातीन घेवंक ना आनी तेका आयज पुलीस कॉन्स्टेबलाचे हेका केला फाल्यां आनी कोणाकूय करतले तेचे कितें तेका लागून हांव लोकांकूय हांव सांगूंक सोदता जे तुमी घरांनी दवरतात त्यांची फॉर्मां भरात पुलीस स्टेशनाचेर दियात आयज तो कितेंच उलयना एकदां सांगता म्हापसा आहा एकदां सांगता वेंगुर्ल्याचो म्हणून सांगता एकदां शिरोड्याचो म्हणून सांगता कळ्ळें इतकेच हांव सांगून म्हाजे दोन शब्द सोंपयता हांगासर आता कोरगांवची गजाल कितें तरी व्हडलो प्रकरण घडलें ते कितें घडलें विवेकान कितें तरी घडलें न्हू कोरगांव सुकाळे वाड्याचेर हय आमचो पुलीस कॉन्स्टेबल पाळे वाड्या म्हणटा पळय थंयसर कमलेश वेंगुर्लेकर त्याचो 1.5 वर्साचो पूत एका घरांत घुसून 2 अज्ञात व्यक्तींनी घरांत घुसून तेका किडनॅप करून घेवन धांवताले त्या टायमाचेर तेचो आजो सतर्क आसलो ताणें घरांत भितर त्याच्या हॉलांत उखलून तेका घेवन वयताले आजो सतर्क आसल्यामुळे आजो धांवन भायर वचून ते मोटरसायकल जो चलयतालो रायडर तेका घट धरून त्या भुरग्याक काडून घेतलो रायडर म्हाका दिसता तसोच पळलो दुसरो जो आसलो फाटल्यान जो घेवन बसलेलो पळय तेका थंयसरले बाकीचे मागीर तेणें आज्यान घट धरून बाकीचे थंयसरले जे शेजारी आसले हे धांवन येवन घट धरून तेका पुलिसाच्या सुवातीन केले सांगपाचें तात्पर्य इतलें की आज पर्यंत आमी गोंयांत आयकताले की चेन स्नॅचिंग मंगळसूत्र मारलें एखादें समजा अज्ञात हेचेर रस्त्याचेर चेन स्नॅचिंगाच्यो खूब गोश्टी आमी आयकलेल्यो मंगळसूत्र वगैरे मारले म्हणून आयज गोंयांत ते सुद्दां कोरगांव सारक्या गांवांत घरांत घुसून जर भुरग्यांक व्हरपाक लागले उखलून व्हरपाक लागले अशे जर किडनॅप केसीस जावपाक लागले जाल्यार सतर्क तरी म्हणून कशें रावप आनी तो सुद्दां एका पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या भुरग्याक जेन्ना उखलून व्हरता तेन्ना हेच्या सारकें दुसरें म्हाका दिसता आमी सतर्क रावपाक आनी खंयचे म्हणजे आमी जेन्ना आमकां मिरयतात की आमी स्वता चौकीदार म्हणून त्या वेळाचेर अश्यो जर इन्सिडंट घडपाक लागले गोंया सारक्या एका म्हणजे शांतीप्रिय हेतून जाल्यार म्हाका दिसता आमी वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डिजास्टर्स हांव अजूनय सांगता लोकांक की ज्या पद्दतीन हे अशे जे प्रकार घडल्यात तो आमी ज्या लोकांक भाड्याक वगैरे दवरतात तेंची आमचे कडेन म्हायती सुद्दां नासता असंख्य लोक हे आमी तांकां कितें परप्रांतीय म्हणप किंवा भायले म्हणप तरी कशें डेफिनेशन कितें ह्या लोकांक जे भरून दवरलेले आसा तेंची म्हायती ना आमचे कडेन आज जाका धरला तो 2 मिनटां सांगता आपूण शिरोड्याचो मदींच सांगता तो आपूण म्हापशेचो फ्लुएंट कोंकणी उलयता तो कितले जाण आसले ते कितले जाण आसले ते तेचे बरोबर सारको ज्या घटनास्थळी ज्या आज्यान त्या पुताच्या आज्यान धरला पळय तो आजो तुका बरोबर हेची म्हायती आनी सविस्तर दिवंक शकतलो तुका नांव कितें कशें कोणाचे माझे चंद्रकांत वेंगुर्लेकर आणि भुरग्याचे ते ल्हान जो कितल्या वर्सां जालो भुरगो भुरग्याक 1 वर्स 11 म्हयने जाले नांव कितेंचें दक्षित वेंगुर्लेकर कशें प्रकरण कितें आहा तो आमी तेका एप्पल कापून दिलो बारीक पीस करून तो सोप्यार पासून खातालो आनी ते मोबायल दिल्लो तो मातसो गेम ह्या बघता तो मोबायलाचे पिक्चर आनी तो खाता उमेदीन आनी सायडीकच मी मातशी झाडी सारून मारी झाडू आसली म्हाज्या हातीन कोण एकटो इलो रस्त्या वयरसून काय खबर ना म्हाका दार आमचें ओपन आसलें इलो तेका उखल्लो तोंड कडेन धरलें पोटा कडेन धरलो आनी चलत रावलो हेल्मेट घालून रेनकोटा सकट मी फाटल्यान सारण घेवन धांवते जाल्यार हो गेटी कडेन पावलो गेटी कडेन फुडें पावतकच तेचे 2-3 सायडीचे मुगडे मारले धरून मुगडे मारतकच त्या भुरग्याक काडलो सायडीक हो दवरल्यान तेणें आनी त्या भुरग्याक आमी उखलून रावले आरडत रावलो अरे धरा रे तेका म्हणा तो फुडें गेलो आनी कोण तो दुसरो तेचो वांगडी आसलो गाडयेर बसता कोणी तरी पब्लिकान तेका असो ओडलो आनी तो एकटो मेळ्ळो आनी तो दुसरो रायडर पळालो ही गोंयची गाडी की भायली गाडयेक नंबर प्लेट नसली आणि बघली मी नंबर प्लेट हे गोंयकार असले की भायले काय माझ्या बोला माझ्या सांग शका नाही न्हू साधारण बोलाकच ना थंयसर आता खातीर कोण म्हणटा कोंकणी बोलता मराठी बोलता काय नांवां खंयची सांगता तो PI लोकरे आपली फॉर्मेलिटी करतलो ते आतां तो तेंच्या कस्टडीन आसा तो तेची स्टेटमेंट घेतले फाल्यां ताका अरेस्ट जातली तो काय तेचेर फाशी जावची ना तेचो बेल जातलो तो सुट्टलोय बेल पण हे प्रकार अशे चालू उरतले काय कितें आता गोंयकारांक तूं सावध करपाचो म्हणजे कितें गोंयकारांक कितें निरो सावध आनी अशा इन्सिडंटांसून आमी एक काळ आमी आयकताले की केन्ना तरी आमच्या भुरगेपणांत आमी किस्तू